नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लीत कॅनडाची विदेश मंत्री अनिता आनंद हांची भेट घेतली. भारत कॅनडा द्विपक्षीय भागीदारीक नवी चालना दिवपाच्या यत्नाक ही भेट योगदान दितली अशें सांगून हे भेटी खातीर तांचे उपकार मानले. ह्या वेळार वेपार, उर्जा, तंत्रगिन्यान, शेती आनी लोकां मदल्या संबंदात दोनूय देशां मदीं वाडट्या सहकार्याचें म्हत्व तांणी अधोरेखीत केलें. ताचे पयलीं विदेश मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी कॅनडाचे विदेश मंत्री अनिता आनंद हांची भेट घेतली. हे वेळार तांणी सांगलें की Look at Canada. We see a complementary economy. We see another open society. We see diversity and pluralism. And we believe that that is the basis for a close, sustainable and long-term cooperative framework. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी आयज पुडुचेरीत 2000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या 3 राष्ट्रीय महामार्ग प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर घालो. 1588 कोटी रुपया खर्चून बांदिल्ल्या राष्ट्रीय महामार्ग 32च्या 38 किलोमीटर लांबायेचो पुडुचेरी कुडियाकोप्पम विभाग राष्ट्राक समर्पित केलो. तशेंच राष्ट्रीय महामार्ग 32चेर इंदिरा गांधी चौक आनी राजीव गांधी चौका मदीं 436 कोटी रुपया खर्चून 3.88 किलोमीटर लांबायेच्या उन्नत कॉरिडॉराचो बुन्यादी फातर घालो आनी 25 कोटी रुपया खर्चून 13.63 किलोमीटर लांबायेच्या ईस्ट कोस्ट हायवे कामाचोय बुन्यादी फातर घालो. फाटल्या वर्सा चालीक लायिल्ल्या 3 मुखेल गुन्यांवकारी कायद्याक लागून न्यायवेवस्था वेगान आनी सोपी जाल्या अशें केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. आयज जयपुरात नवे गुन्यांवकारी कायदे चालीक लायिल्ल्याक 1 वर्स पुराय जाल्ल्या निमतान आयोजीत राज्य पावंड्यावेल्या प्रदर्शनाच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. ये जो रिफॉर्म आया है वो 21वीं शताब्दी का सबसे बड़ा रिफॉर्म हमारे 3 क्रिमिनल जस्टिस कानूनों को आगे लागू करना है और इसके कंप्लीट इम्प्लीमेंटेशन के बाद हमारी आपराधिक न्याय प्रणाली क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम पूरी दुनिया में सबसे आधुनिक आपराधिक न्याय प्रणाली बन जाएगी. उत्पादन चलीत अर्थव्यवस्थेवरवींच भारत विकसीत राष्ट्र जावंक शकता अशें केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी म्हणलां. विकसित भारत बिल्ड्याथॉनचें उक्तावण करतना तांणी सांगलें की लाखों की संख्या में विद्यार्थी भारत की 3 लाख स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में, ग्रामीण इलाका में, शहर में बैठ के इस आइडिएशन को एक प्रोजेक्ट में कन्वर्ट करने के काम पे लगे हैं. मैं उनको बधाई देता हूं. इसी सारे नवाचार की आइडिया से, नवसृजन से भारत विकसित होने वाला है. पीएम गतिशक्ती येवजणेक लागून व्हडा प्रमाणात नियोजन आनी सूक्ष्म पातळीचेर अंमलबजावणी शक्य जाल्या अशें केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलां. हे येवजणेक 4 वर्सां पुराय जाल्ल्याच्या निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत ते उलयताले. A very comprehensive multi-sector reporting system has been launched today which will keep a track of how PM Gati Shakti is impacting development of different areas through the area approach that we are now adopting. Also, the decentralized data sharing module will help us in making sure that data is available also, and it's equally important now for everybody to ensure that data is up to date. ह्या वेळार तांणी पीएम गतिशक्तीच्या 4 नव्या उपक्रमांचेय उक्तावण केलें. ही आसा एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचकां खातीर अर्ज मागयता. अर्जदार पदवीधर आसपाक जाय. कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावोवपाची निमाणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. RPF म्हळ्यार रेल्वे पुलीस दळांतल्या पदा खातीर आतां कर्मचारी निवड आयोगा वरवीं भरती जातली अशें रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी जाहीर केलां. रेल्वे पुलीस दळाच्या 41व्या स्थापणूक दिसा निमतान गुजरातांतल्या वलसाडांत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत ते उलयताले. तशेंच येवपी दिवाळी आनी छठ पुजे खातीर 12,000 खाशेल्यो रेल्वे गाडयो चलयतले अशी माहिती तांणी दिली. बिहार विधानसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावंड्या खातीर अधिसुचोवणी आयज जारी जाली. ह्या टप्प्यात 20 जिल्ल्यांतल्या 122 विधानसभा मतदारसंघांचो आस्पाव जाता. उमेदवारी अर्ज दाखल करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या आनी ताची निमाणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. 21 ऑक्टोबराक अर्जांची छाननी जातली जाल्यार 23 ऑक्टोबर मेरेन उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवंक मेळटले. मतदान 11 नोव्हेंबराक जातलें. भारतीय हवामान खात्यान आयज केरळ, दक्षिण कर्नाटक, तमिळनाडू, पुडुचेरी आनी करायकलांतल्या कांय वाठारांनी चड पावस पडपाचो अदमास उक्तायला.
भारत वेस्ट इंडीज कस लावपी क्रिकेट खेळामाळेंतल्या दुसऱ्या खेळात भारतान दुसऱ्या डावात 1 गडो व्हगडावन 63 धांवड्यो केल्यात. भारताक जिखपाक फक्त 58 धांवड्यांची गरज आसा. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.